पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा. नमस्कार. ज्याच्या स्थळान हो एअरपोर्टार देव 12 जाणांक पयलीं नमन करता. माझे नाव संजय कांबळी, ब्लू कॅपाचो प्रेसिडेंट. तशेंच म्हाज्या वांगडा म्हाजी एक्झिक्युटीव टीम आसा, सगळी कमिटी, आनी आमी जे ब्लू कॅपाचे परमीट होल्डर आहा. आयज आमच्या मदीं आमचे भाई श्री प्रवीण भाई आल्लेकर, तशेंच तामणकर भाई, आनी आमचे जे पंच म्हणनाका, सरपंच म्हणनाका, सगळे आहा. आयज तुमकां खबर आसतली की गेले 3 म्हयने जाले फाटले ब्लू कॅप जो कावंटर आसलो आमचो सेक्युरिटी रिजना खातीर बंद केल्लो. आयज जेन्ना आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन सगळे मेळोन जेन्ना एक मेमोरंडम दिलो, जेन्ना सीएमा कडेन उलोवप जाली, सीएमान आमकां बऱ्या तरेन सांगलें की तुमचो जो कितें रायट आहा हो तुमकां मेळटलो म्हणून. तशेंच आमकां सीएमान कावंटर आमकां दिल्लो जो 6व्या नंबराचेर, जेणे करून आमी परतून एकदा एक मेमोरंडम दिलो, आमच्या भाईनूय दिलो, आमी दिले आमचे तरेन ब्लू कॅपाची कमिटी तरेन. आनी 1.5 म्हयन्यांनी आमकां परतून आतां ज्या जाग्यार आसलो त्या जाग्यार जसो फर्स्ट कावंटर आहा त्या फर्स्ट कावंटराक आमकां सीएमान अप्रुवल केल्ली आहा GMRचे थ्रू. आयज हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन थँक्स म्हणूंक करता की आयज बऱ्या पैकी इनिशिएटीव घेवन बरे पैकी कामगिरी पाडलेली आहा. तशेंच आमच्या प्रवीण भाईचे हांव सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन थँक्स म्हणूंक करता, कित्याक की तेणी ज्या टायमार आमकां ब्लू कॅपाक जो सपोर्ट जावो आसलो त्या टायमार तेणी हेल्प केलो. तशेंच आमच्या तामणकर भाईनूय खुबशे आमकां जे कितें डॉक्युमेंट जे ब्लू कॅपाक जे कितें करपाक जाय ते सगळे हेल्प केल्ले आहा. तशेंच आमचे पंच म्हणनाका, सरपंच म्हणनाका, सगळ्यांनी आयज आमकां बऱ्या पैकी पाठिंबो दिल्लो आहा. हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आयज पेडण्या मोपा एअरपोर्टाचेर जो कावंटर नवो दिला तो सुरवात जाता. ह्या संदर्भान सगळे आमचे जे ब्लू कॅप टॅक्सी एसोसिएशन आहा तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी बरे भशेन आपलो वेवसाय करचो सगळ्यांनी, तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा. आनी बरो तेंचो धंदो फुडें वयचो हीच एक आमची इच्छा आसली. आनी त्या इच्छेक लागून खंय तरी तांकां जेन्ना हेवटेन तेवटेन ते भरकटताले तेन्ना खंय तरी 2023 हांगासर एक पावल घालून तांकां वाहतुकीच्या क्षेत्रांत म्हणजे कावंटराच्या संदर्भान जाय किंवा आनीक खंयच्यो गोश्टी आसा हेचेर मार्गदर्शन करपाक जेन्ना हांव हांगासर येयलो तेन्ना पयले आमकां कावंटर मेळोवपाचे, टॅक्सी स्टँड मेळोवपाचे, हे सगळे आमकां आमच्या फुडें एक आव्हानां आसली. आनी ती राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, आमचे आमदार पेडणे मतदारसंघाचे प्रवीण आल्लेकर, तसोच वाहतूक मंत्री मोविन गुदिनो, मागीर आमचो CEO सेशन, मागीर आमची लोकल मिडिया सगळे आहा, पत्रकार बांधव जे आहा पेडणेचे, सगळ्यांनी सहकार्य लाभून सगळ्यांनी आंदोलनाय करची पडली आमकां. आनी हे सगळे जाल्या उपरांत खंय तरी आमकां हांगासर कावंटर दिलो. काही तेंपान वर्सां तो मागीर परत सेक्युरिटी क्लियरन्साक लागून ते परत पेंडींग दवरलो गेलो. मागीर आमी सरकारा मुखार परत नवो पर्याय दिलो. तितूंतल्यान परत सगळे सोपस्कार पूर्ण करून वाहतूक खात्यान कावंटर आपल्या ताब्यान घेवन आयज अधिकृतरित्या म्हणजे कायदेशीर मार्गान सगळो तांकां हँडओव्हर केलो. परत हांगा समस्या निर्माण जाली कित्याक की कावंटर जो दिलो तेवटेन सायडीक थंयच्यान वेवसाय कोहो करतलो. परत मुख्यमंत्र्याक मेळोन निवेदन दिलें की हांगासर भायर जो अरायवल पॉयंट आहा थंयसरूच आमकां दिवचो. तर आयज तें स्वप्न सगळें पूर्ण जाता. तरी हांगासरूच सोंपना. परत हांव सगळ्यांक हांगासर सांगता की जे कितें पळय हांगासर पळय आसा वेवसाय पळय जावपाक जाय हो आमच्या पेडणे तालुक्याचे भुरगे पळय जे आहा हेंकांच तो मेळपाक जाय. आयज खुबश्यो भायल्यो टॅक्सी येते हांगासर चलता. आतां तांकां हांव मार्गदर्शन करतना इतलेंच सांगात की फुडें वचून तुमकां परत काही आव्हानां आसा की
जे कितें पळय आहा हें तुमच्या हक्काचें आहा। आयज दाबोली आमी जर पळयल्यो जाल्यार स्टँड टॅक्सी म्हणटा पळय, येलो ब्लॅक टॅक्सी पळय आहा त्यो फक्त थंयच्या स्थानीक लोकां कडेन आसा। तश्योच ब्लू कॅब टॅक्सी म्हणजे हांगासर फक्त कलर चेंज जाला, येलो ब्लॅकाच्या जाग्यार ब्लू कॅब टॅक्सी येयला। आनी म्हाजी तर इच्छा आहा की त्यो तुमकां स्थानिकाकूच सगळें मेळपाक जाय। तेन्ना फुडें आयज बरे भाशेन एक चलो न्ही थोडो तेंप, फुडें आमचो परत एक लढाई आसतली आमकां की जे कितें भायले पळय हांगासर आहा ते बंद जावन आनीक जे म्हणजे सदांच आरोप जाताले मोपा एअरपोर्ट येयल्या उपरांत की हांगासर स्थानिकांक कांय नोकऱ्यो मेळोंक ना आनी काय मेळोंक ना, तितून वचना, जमनीचे पयशे मेळोंक ना, तितून चड वचनासतना सांगपाक सोदता कितें टॅक्सीचो जो विशय घेतलेलो आमी तेका बऱ्या पैकी यश मेळटा। आनी फुडें वाटचाल करतना जे कितें आहा ते स्थानीक आमचे भुरगे जे आहा बेकार तांकांच ते मेळचे। आनी परत एकदां शेवटी हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांच्यांनी वेळोवेळी नोटिफिकेशनां बदलपाची जाय किंवा वाहतूक खात्याचे अधिकारी आहा तांकां आदेश दिवपाचो जाय। ही सगळी टायम टू टायम एंटरटेन करून सगळी मदत जी केल्ली आहा ताका लागून तेंचे खास आभार मानता। आमचो मोविन गुदिनो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेचे आभार मानता। परत आमचो आमदार आहा हेचे तांकां खूब सहकार्य लाभले हांगा थंय सतत भोंवपाक, मागीर सेशन आहा हेचेय सहकार्य लाभले, पत्रकार आहा तेंच्यांनी वेळोवेळी हे विशय सगळे मार्गाक लायले। सगळ्यांचे आभार मानून तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। तुमी सगळ्यांनी बऱ्या पैकी हांगासर वेवसाय करचो आनी आमचे जे स्वप्न आहा बऱ्या पैकी तुमची एक कमाई जावन आतां आमदारान सांगलेलें आनीक तुमी वेवसाय वाडोवचो हीच आमची इच्छा आहा आनी तुमी तो बऱ्या पैकी वाडोवचो। सगळ्यांत पयलीं गणेश चतुर्थीची खूब खूब शुभेच्छा। आनी आयज आमी जे मोपा एअरपोर्टार आयज आमच्या टॅक्सी बाब आमच्या पेडणेचे आयज तेंच्या कावंटराचे आयज इनॉग्रेशनाक हांगासर आमी हजर आशिल्ल्या आमच्या वांगडा आमच्या तामणकर भाई तशेंच आमच्या संजय अमोलकर प्रेसिडेंट आमच्या टॅक्सी एसोसिएशनाचो ब्लू कॅब तशेंच आयज हे जे ब्लू कॅब आयज हांगासर आमकां आमच्या पेडणेच्या भावांक जे आमच्यानी खूब वर्सां जाली जे खऱ्यांनीच कावंटराक लागून तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतलेली आसा जे आनी तेंच्यांनी तांकां जो कावंटर मेळ्ळो आसा असोच मेळोंक ना। तेंच्यांनी आयज म्हाका दिसता कितले म्हयने वर्सां तेंच्यांनी त्रास काडलेले आसा आनी ज्या गव्हर्मेंटान आयज आमच्या BJP सरकारान जे आमचो प्रमोद सावंत हेणी आयज बऱ्यान बरें काम करून दिल्लें आसा जे तशेंच आमच्या मोविन गुदिनो जो आमचो स्पोर्ट मिनिस्टर आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेणी आयज आमकां बऱ्यान बरें आयज दोनूय आमच्या ही कामां आयज करून दिल्ली आसा जी आयज आमचा कावंटर जो खऱ्यांनीच तांकां गरज आसली ब्लू कॅब जे तांकां आयज फर्स्ट कावंटर आयज तांकां मेळ्ळो आसा आनी तेंचे म्हाका दिसता खंय तरी आनीकूय डिमांड उरलेले आसा ते म्हाका दिसता आमच्या CMान खंय तरी हें घेवन एज फास्ट तेंचे करून दिवचे। तशेंच आमचे तामणकर जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा तेणी बी जे आयज ट्रान्सपोर्टाचे सगळे चडशे ताका खबर आसा ताका लागून तेणी बी गायड केल्ले CMान कशें कितें करपाचें तें आनी त्या हेतून आयज आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकूय सांगलें तेणी गायड करून जे आयज तेज्या गायडनाचेर आयज आमकां हो पेडण्यांक लागून त्या भुरग्यांक आयज आमच्या बऱ्यान बरो हो आयज आमकां फर्स्ट हो आमकां कावंटर मेळ्ळो आसा आनी खूब उमेद दिसता जे आयज भुरगे खूब उमेदीन आसा जे आयज हांव तांकां आशिर्वाद दिता जे आयज तेंचे कावंटर मेळ्ळो आसा तेंची भरभराट जावची तशीच आनी फुडें तांकां एक गाडी घेतली जाल्यार तेणें आनीक गाडयो घेवच्यो तेंच्यांनी कित्याक आयज पेडण्यान हो आमकां इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा ताका लागून आमच्या पेडणेचे भुरगे खंय तरी वयर सरचे तशें आयज आमी सगळ्यांकूच जॉब दिवंक शकचे ना ताका लागून हे तेंच्यांनी स्वताच्या पांयार गाडयो घेतलेल्यो आसात आमचे लोन घेवन घेतलेले आसात तशेंच भुरग्यांनी खंय बेकार आसा जाल्यार तेंच्यांनी हे कामांक फुडें सरचें आनी जे आयज आमच्या कावंटरा आमचे हांगासर कावंटरूय खूब आसात जे आयज आमकां त्या कावंटराक आमच्या पेडण्याच्योच गाडयो हाडच्यो अशें म्हाजो हें आहा आनी आसतल्योय बी आनी जे आयज आमच्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आयज आमकां पेडण्याक लागून बऱ्यान बरो मेळ्ळो तशेंच हांव सांगूंक सोदतां जे आयज आमचे भाव हांगासर टॅक्सीवाले हांगासर लोकांक ट्युरिजमाक बऱ्यान बरी सर्वीस दितले ताका लागून तेंच्यांनी जी डिसिप्लीन आहा ती पाळची डिसिप्लीन मोपा एअरपोर्टार कित्याक हांगासून डिसिप्लीन स्टार्ट जाता जेन्ना कस्टमर येयलो काय पयलो तो आमच्या
टॅक्सीवाल्यांक ड्रायव्हरांक मेळटा. ताका लागून तेंच्यांनी बरी डिसिप्लीन पाळ्ळी जाल्यार आमचें ट्युरिजम बरें आनीक फुडें बरें चलोंक शकता. ताका लागून हांव सगळ्यांक तांकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आनी जे पळय आयज आमच्या सीएमान काम करून दिल्लें आसा, आमकां बऱ्यान बरो हो कावंटर दिल्लो ताकाय बी हांव थँक्स म्हणूंक सोदता. तशेंच मोवीन गुदिनो आयज तेणी आमकां बरो हेल्प दिल्लो आसा, ताकाय हांव थँक्स म्हणूंक सोदता. आनी सगळ्या हांव हांगासर सगळे जमलेले म्हजे भाव तांकां हो कावंटर तुमचो बऱ्यान बरो चलचो. थँक्यू. Mày